भुरग्या भक्तीन जमल्या गायन करून येता विश्वास करून येता बापा मुखार येता आत्म्या सत्यान बापा बुजक येता तुका आत्म्या सत्यान बापा प्रितीच्या भावा भयणीनू तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानात मायमोगाचो येवकार हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून अदीक करून मागुया जी आमची भावा भयणां पिडयेंत आसात कश्टांत आसात वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनू हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूतकर सोम्या काकूतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूतकर. क्रिस्ता काकूतकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय सोम्या काकूतकर. सोम्या काकूतकर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवनाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जीवशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप अध्याय 26 ओवी 11 ते 16 आनी 24. याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी सरदारांक आनी आख्या पोरचेक म्हणले ह्या मनशाचेर मरणाचें फर्मोन पडूंक जाय कित्याक ह्या शारा विरोध ताणें भाकीत केला. तुमच्याच कानांनी ते तुमी आयकला. तरी पूण जेरमियासान पोरचेक असो जबाब दिलो ह्या मंदिरा विरोध आनी ह्या शारा विरोध भाकीत करूंक सर्वेस्परानूच म्हाका धाडला. म्हणटच आतां तुमी तुमची चाल आनी कर्तुत्वां नीट करात आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर आयकात आनी तुमचेर आड नश्ट आपूण धाडटलो म्हूण सांगलेले ते तो धाडचो ना. हांव तर तुमच्या हातांत पडलाच. तुमकां बरें आनी नीट दिसता तें म्हाका करात. पूण एक मात मतीन धरात तुमी म्हाका जिवेशी मारशात जाल्यार निरपराधी रगत तुमकांच ह्या शाराक आनी तांच्या नागरिकांक भुसतले. कित्याक ही सगळीं उतरां तुमच्या कानार पडची म्हूण ही सांगूंक सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला. तेन्ना सरदारांनी आनी परचेन याज्ञिकांक आनी प्रवाद्यांक म्हणलें ह्या मनशाक मरण फावो न्हय. सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे लागीं उलयता. अहिकाम सेफानाचो पूत जेरमियासाक राखतालो देखून ताणें ताका जिवेशी मारूंक परजेचे आदीन करूंक ना. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. चिखलांत रबल्यांक हात दिवन उबार.
म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाटाय, दर्याच्या लोटांतलो म्हाका निवार. ल्हारांनी म्हाका ओडून व्हरूंक सोडूं नाका, समदिरान म्हाका गिरासूंक दिवं नाका, पाताळान म्हाका गिळूंक निर्मूं नाका. जबाब: तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हांव देवा घायेल्लो दळदिरो, म्हजी सोडवण कर, म्हाका उबार. गायन करून देवाचें नांव वयर काडतलो, दिनवासनेच्या गितांनी ताका वखाणतलो. जबाब: तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हे पळोवन खातले मनीस संतोस्तले, देवाक सोदतल्यांची काळजां आनंदान जियेतली, कित्याक सर्वेस्पर आयकता दुर्बळांची मागणी. सांकळींनी असलेल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना. जबाब: तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार: सर्वेस्पराक सोय सोय. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी, सुर्गीचे रास खरेंच तांचे सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 14 ओळी 1 ते 12. जेजूची कीर्ती उपराजा हेरोदाच्या कानार पडली आनी ताणें आपल्या राजवाड्यांतल्या मनशांक म्हणले, हो तोच स्नानदाता जुवांव मेलेल्यांतलो जिवंत जाला, देखून विस्मिता आश्चर्या करपाची पदवी ताचे सोबे आसा. हेरोदियास म्हणलोले आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक लागून हेरोदियनूच स्नानदाता जुवांवाक धरून बांदलोलो आनी बंद खोलीत घालो. कारण जुवांव ताका म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक घेवन आसाय ते तुजे कर्तूब सारकें न्हय. ताका तो जिवेशी मारूंक तो सोदतालो, पूण लोकांक भियेतालो, कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हूण मानताले. उपरांत हेरोदाच्या जल्मा दिसा हेरोदेसाची धूव सगळ्या मुखार येवन नाचली आनी हेरोद इतलो खूश जालो की आपणा कडेन ती मागीत तितली तिका दितलो म्हूण शपथ घेवन ताणें भासायले. हांवें तिका शिकयलेल्या प्रमाणे तिणें मागलें. स्नानदाता जुवांवाची तकली एका ताटांत घालून म्हाका हांगासर हाडून दी. राजा खंती भरीत जालो, पूण सपतीक लागून आनी पंक्तीक बसलेल्यांचे भिडयेक पडोवन ताणें ती तिका देवंक लायली. आनी मनीस धाडून बंद खोलीत जुवांवाचे शीस कापले. ताची तकली एका ताटांत घालून हाडली आनी चेडवाक दिली आनी ताणें ती आपले आवयशी व्हेली. जुवांवाचे शीस आयले आनी तांणी ताची कूड व्हरोन निकी पिली आनी वचोन जेजूक ही खबर दिली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाने तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमान स्नानदाता जुवांवाच्या कश्ट मरणाची खबर करता. स्नानदाता जुवांव हेरोदाक सत्य उक्ते करता आनी ह्याच स्वताक लागून हेरोद ताका बंद खोलीत घालता. स्नानदाता जुवांवाचे जिवीत जावन आसले सत्य उक्ते करूंक, लोकांक जिविताची नवसरणी करूंक आपोवंक. ताणें आपल्या जिविता वरवीं निरंतरी ते परगट केले मरो पर्यंत. पूण ताच्या मरणा उपरांत मोगाळ भाव भयणीनो, हो देवाचो वावर थांबवना. हो देवाचो वावर जेजू क्रिस्त देवाचो पूत फुडें व्हरता. सर्गीच्या राजाचो वावर
लोकांक सोत ते उक्ते करता आपल्या जिविता उतरां आनी करण्या वरवीं. आनी देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेन्ना कश्ट येतात, दूख येता, संकट येता, आमी थंयच थांबोवंक नाका. आमी निराशेपणान आमी फाटीं सरोंक नाका. पूण जेजू भाशेन आमचें जिवीत भावार्थान आमी फुडें व्हरूंक जाय. आमी देवाक आमच्या जिवितांत सहभागी करून ताचेरूच पातेवन जेन्ना आमी आमच्या जिविताची पावलां मारता, आमचें जिवीत सुफळ जाता. देखून ह्या मिसांत वांटो घेतना मागुया ह्या देण्या पासत. आमेन. आमचे दोन हात भरून सर्वेस्पराक भेटूया, आमचे दोळे उबारून देवावर पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काजाक मेळोवया, ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुज्याच बरेपणान हाडा उण्या सोऱ्या दानार, जागले रोखडेच जाता आमकां जिवीत येवपी काळा पिडा. आमचे दोन हात भरून सर्वेस्पराक भेटूया, आमचे दोळे उबारून देवावर पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काजाक मेळोवया, ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले.
हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Ucza diwiat, borbi specie, jądraconą bolubicie. Ucza diwiat, borbi specie, jądraconą bolubicie. Tuci Bogar, magna dzivit, dobor Jezu, ani podri. Tuci Bogar, magna dzivit,
나볼 예수 아니 보드위. प्रार्थूया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरू. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखतात तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा भाव भयणूं, देव बरो दीस तुमकां. मोगाळ बाय आमची दायदरो गोचा कांता सदास्त्रपा. मोगाळ बाय आमची दायदरो गोचा कांता सदास्त्रपा. मायेका कुतीची माये मोगाची माये सुशे गुणाने बोलेले. मायेका कुतीची माये मोगाची माये सुशे गुणाने बोलेले.